एज अ एडीआय हांवें मिटींग घेतिल्ली सगळे इन्चार्जांची। तेन्ना इन्चार्जांनी म्हाका सांगलें की हांवें विचारलो की एनरोलमेंट कित्याक ना आमच्या भुरग्यांचो ह्या स्कुलांनी, गव्हर्मेंट स्कुलांनी। सगळे इन्चार्जांनी सांगलें की बिकॉज ऑफ ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटी आमची भुरगीं भितरल्या वाठारांनी जी आसा ती स्कुलाक पावना म्हणून। आनी मागीर हांवें अशें म्हटलें की मनान थरयलें की ओके कोणाक तरी अप्रोच करून कशें तरी अप्रोच करून आमी ह्या गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलांक या मिडल स्कुलांक ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटी प्रोवायड करचे अशें। एंड आय स्टार्टेड लुकींग आउट की बाबा कोणाक अप्रोच करपाचें, खंय वचपाचें की पयलीं हांवें डिपार्टमेंटाक लेटर्स बी सगळे करून जालें, मागीर ते म्हणपाक लागले प्रायमरी स्कुलांक आमी बसी दिना। तर आय सेड ओके लेट्स टेक अ चॅलेंज एंड गो एंड मीट द सोसायटी फ्रॉम द सोसायटी, लेट्स कलेक्ट सम फंड्स फ्रॉम द सोसायटी। सो हांवें चिंतलें की दाबोलीमचे विलेज पंचायतीचे सरपंचाक वचून मेळपाचें। मागीर आय अप्रोच्ड कमला प्रसाद यादव, द सरपंच ऑफ दाबोलीम, एंड आय रिक्वेस्टेड हिम सर आमच्या दाबोलीन स्कूल बरे लोकेशनान आसा अप टू मिडल स्कूल। भुरगीं जी बारीक जी मायग्रंट लेबरांची जी भुरगीं आसा ती घरानूच उरतात कित्याक तेंचे कडेन तितको पयसो ना प्रायवेटान एडमिशन घेवपाक। आनी ती मागीर अशीच हांगा थंय भोंवतात, देर इज नो एड्युकेशन। जेन्ना आमी म्हणटा एनईपी की आमच्या सगळ्या भुरग्यांक बेसीक एड्युकेशन हें कंपल्सरी म्हणून। सो मागीर कमला प्रसादाक हांवें तो रिक्वेस्ट घातलो की सर आमकां एक ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटी दिया तुमच्या तर्फे की ते भुरग्यांचे एनरोलमेंट वाडटले अशें म्हणून। आनी सरान म्हाज्या एका उतराचेर म्हटलें ओके मॅडम, एज अ सरपंच फ्रॉम दीस दाबोलीम आय वील ट्राय टू डू, आनी आपूण तुका जाता तितको हेल्प करतलो। आनी विदीन म्हाका दिसता 15 ते 20 दिसांनी सरान अग्री करून सरान ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटी आमकां अवेलेबल केले। आनी आतां एनरोलमेंट जो आमचो कमी आशिल्लो तो 20 ते 21-25 भुरगीं जाली आतां आमची। नॉर्मली आमची भुरगीं 5-6 कितें आशिल्ली, आतां 21 भुरगीं जाली आनी आतां आजुनूय येवपाची आसा बिकॉज आफ्टर मॉन्सून सम मायग्रंट्स दे डू कम फॉर कंस्ट्रक्शन आनी कसले कसले कामां खातीर। सो हे एनरोलमेंट हे वाडत वतले। सो दीस वॉज विदीन अ शॉर्ट स्पेन आमकां इतको एनरोलमेंट वाडलो हें पळयतकच म्हाका बी खुशी जाली आनी सराक बी म्हटलें हांवें। आनी हें पळोवन सरान आतां आपले तर्फेन जाहीर केलां की आपूण आनीक 3 क्लासीस प्रोवायड करता तुमकां, तेज्या बरोबर सगळे बेसीक फॅसिलिटीज जे क्लासींक जाय ते करता। हांव कमला प्रसादाचो खूब आभार करता की तेणेन आमच्या रिक्वेस्टाक मान दिलो। हेज्या भुरग्यांक वेहिकल ना जालें, एनरोलमेंट आसलें पूण ती भुरगीं आमच्या स्कुलान येवं शकनालीं, एक 5-6 किलोमिटर पयस आसलें आनी तांकां प्रायवेट बसीन येवचें पडटा। प्रायवेट बसीन भुरग्यांक खूब प्रॉब्लम जाता आनी पेरंट्स बी एफोर्ड करूं शकनात। तर सरान आमची रिक्वेस्ट पयली आनी सरान आमकां ताबडतोब बसीचो प्रॉब्लम आमचो सॉल्व केलो। त्या खातीर हांव सराचे थँक्स म्हणटा, सराक थँक्स म्हणटा। आनी दुसरें जर आमचे हे सायडीन शाळेच्या सायडीन झाडां वाडल्या किंवा उदक गटस जाला जाल्यार ताबडतोब सर आमचो इश्यू समजतात आनी आमचे प्रॉब्लम सॉल्व करता, आमकां मदत करता। सो जी फॅसिलिटी हांकां दिवपा जाय पळय, आयदर गव्हर्मेंट इज लॅकिंग समवेअर ऑर वी एज अ सोसायटी आर लॅकिंग। मेन गरज हांकां आसा जे गव्हर्मेंट स्कुलान शिकता। सो लास्ट टायम एडीआयचो एक रिक्वेस्ट आशिल्लो की भुरग्यांचो एनरोलमेंट जायना बिकॉज बस फॅसिलिटी ना तांकां। एंड ऑल द प्रायवेट स्कूल्स दे हॅव गिवन दॅट बालरथ, तांकां बस फॅसिलिटी आहा। एक्चुअली गव्हर्मेंटाक हांकां दिवपा जाय, ऑल गव्हर्मेंट स्कूल शूड हॅव बस फॅसिलिटीज। सो बिकॉज ऑफ द लॅक ऑफ दॅट बस फॅसिलिटीज एनरोलमेंट जायनाशिल्लें। सो मॅडमीन रिक्वेस्ट केलें आनी हांवें सांगलें इतले खर्च करतात आमी। सो वी प्रोवायडेड अ बस वेर फ्रॉम 7 स्टुडंट आज 21 स्टुडंट जाता इन द स्पॅन ऑफ 1 month or 1.5 month। सो ताका लागून मॅडमीन आपुले फेलिसिटेट करपाक। बट हांव मागता जितले कंपनीज ऑर बिजनेसमॅन आहा, instead of donating here and there, please come and see the state of the government school and donate here.